हांव हांगा बंधाऱ्याक अपोज करपाक बसलां. बंधारो कित्याक नाका हेजेर आमकां थोडी स्टडी मेळे कडेन आसा. बंधारा जावप म्हळ्यार आमचो अख्खो गांव हो नश्ट जावपाची संभावता आसा. गांव जो आसा तो नश्ट जावपाची संभावता आसा आनी 100% ही संभावता दिसून येता. म्हणटनीक तुमी टील लास्ट आयज जर तुमी हांगा बसले आसा सकल स्विमींग पुलाक काय कित्याक हें मला तें खबर ना. सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी ते स्विमींग पूल बांदून तें? सरकाराक आमी बांदूंक सोदता. तुमी कोणाकच विश्वासाक घेयनासतना तें खणलां. तें कित्या खातीर खणलां ते सरकारी पळय हितून कोण इनवॉल्व तेणी आमकां मातशें आन्सर दिवचें येवन. आमकां कांयच खबर ना. बरोबर आन्सर दिवपाक जाय आनी ते पुरोवपाक जाय असो तुमचो डिमांड आसा काय कितें? हय आमची ती पयलीं पुरोवपाक जाय हो आमचो डिमांड आसा. हो बंधार येयल्यार तुमच्या गांवाक प्रॉब्लेम कितें जातलो? आमच्या गांवांत कितें जातलें हें सगळें झाडपाड आमचें नश्ट जातलें. आमची बॉर्डर वयतली. बॉर्डरी तेकून घरां आहा तीं वयतलीं आनी फुडले पिळगेक आमचे त्रास जातले. आमी मरून वतलीं पूण त्या पिळगी आसा पळय न्ही फुडली तांकां भरपूर त्रास. कितें दिसता काकी हो जो बंधार मुद्दम अडवांक घालता लोकांक विचारप ना काय ना कितें दिसता एकंदरीत सगळें तुका पळयलें जालें? हें योग्य न्हू. सगळ्याक विचारून गांवची लोकां पयलीं विचारून हें कितें म्हूण तें सांगपाक जाय. डिसिजन घेवपाक जाय. मागीर सद्या घर ते कोण आसा सामकें बंधाऱ्यार ते कोण आसा भाट आसा ते वयता लोकांली झाडां आसा ती मोडोन वयतलीं. देगस आसा ते निकोल कोसतलें. ते खातीर आमकां बंधारो नाका. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आमी जुवारीक जेन्ना हुंवार येता तेन्ना लोकांल्या भाटा बेडसांक सगळें उदक वयता नश्ट जाता. धडी ज्यो आसा त्यो कॉलेप्स जाता. कारण अशें आसा ह्या फावटी तरी चड जातलें मँग्रुवसाचो झाडां जीं आसा ती ह्याच कारणां खातीर मारलेली आनी हेज्याच खातीर हे सगळे युवा आसा युवा ब्रिगेड आसा ताका आवाज करताले की मँग्रुवसाची झाडां मारपाक कारण कितें म्हळ्यार हो सगळो षडयंत्र आसलो बंधाऱ्या खातीर. आमकां बंधारो कसोच नाका. कित्याक जाणा म्हाजेंय घर फाटल्यान सामकें न्हयतेपण आसा आनी सद्या तें कोसळत आसा आनी हो तो बंधारो बांदीत जाल्यार आमी कितें जाय ताका सांगून नजो आमची. बरोबर सगळो गांव काबार जावपाक शकता. कारण बंधारो म्हणटा अशें हें आसता की उदक फुगल्या नंतर किंवा सकलें उदक जें आसा तें सकयल उरतलें आनी ज्यो धडे आसा त्यो कोसळून गांव बुडटलो आनी गांवाक त्रास जातले. आयज तुमी आसा काकी हांगा बसलेले आसा कित्याक लागून तिसरे दिसाक तुमी हांगा बसले आसा? आमकां हो बंधारो नाका म्हणून आमी बसले कडेन आसा. सुरवातीकसून आतां अजून सुद्दां आमी नाका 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 म्हणूनच सगळ्या बरोबर रावले कडेन आसा. हो बंधारो आमकां नाका. आमी पळयता तुमी वारंवार आवाज करता की हो बंधार नाका आमकां सांगचें बाबा हें कितें आसा आनी कितें ना तें अजून तुमकां खबर ना हांगा कितें तें येता बोर्ड ना काय ना. हें सगळें पिक्चर जर पळयत जाल्यार कितें एपिसोड कितें दिसता तुमकां? मेन घर म्हागेलें न्हंयच्या लेवलाचेर आसा. जे गीम जावं पावसाळ्यान उदक कशें भरता कशें सुकता तें सगळें मेन म्हाका पयलीं दिश्टी पडटा. हांगा बंधार तर जालें जाय जाल्यार पयलीं उदक म्हाजी दर्याचें आसतलें घराच्या. म्हणून बंधारो आमकां नाका. आई आमी पळयता कालच्यान तुका पळयताले आमी की ज्या पद्दतीन तुमी एफोर्ट घेता ज्या पद्दतीन तुमी येवन बसता हांगा सगळें घरांतलें काम सोडून तुमी येता हांगा सकाळ फुडें सांजचे वयता. आई कित्याक दिसता तुमकां आयज हांगा बसोन ह्या भुरग्याक बरोबर रावन गांव वाचोवपाक? आमकां गांवांतूय बंधारो नाका. आयज जो पळय आमगेले ह्यो कारेमळे मारुजे आहा ते जागृत देवस्थान आसा आमचें आनी हो जो गांव जो आसा तो आमचो बापूय आसा. न्हंय जी आसा ती आमची आवय आसा. हे आवयचे खातीर जर आयज आमकां कितेंय करपा पडलें जिवा जीव जे पर्यंत आसा ते पर्यंत आमी लढटले आनी हो बंधार हांगच्यान पयस करतले. तुम्ही पहिला काल तुमच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही दाखयला की पुरातन टायमार हे जे पांडव आसले आनी श्रीकृष्णान हो ही न्हंय बांद घालपाचो प्रयत्न केल्लो. आयज तो पांडवांक जमना म्हणून आयज कौरव येयले आमची न्हंय हाडोवपाक. म्हणटनी सत्या हेतून जालना तेन्ना आयज कौरव खंय तरी अशेंच जालें ना तें. आयज जेन्ना देवाक सुद्दां जर जमना हे आमची ही न्हंय हाडोवपाक जाल्यार हे आतां राक्षस येयले अशें सारकें जालें ना. आमचे हड्ड्यार बसपाक आमचो हो गांव काबार करपाक आमची देवळां काबार करपाक आमची देव जे सगळे आसा जी नॅचरल जो आमचो इकोसिस्टम आसा ही काबार करपाक हे राक्षस येयल्या. संकेत आमी आनी एक फावटी पळयतात की आपा आसतलो किंवा आपाचें वय सुद्दां जावन आपा असो की सामको एक यंग भुरगोसो तुमचे बरोबर भोंवता काम करतना दिसून येता आनी लोकय विचार करता बाबा जेन्ना अशें म्हणीत जेन्ना अशी आई सारकी हांगा बसता तेन्ना लोकांलो विचार आसता की बाबा आमी बंधाऱ्या अपोज करपाक जाय मा. तुका कितें दिसता? ऑफकोर्स ही जी बसल्या फाटल्यान जे जाणटे आमचे भाऊ पळय ते तेंच्यान जायना.
चलपाक जायना ते बडी घेवन हांगा येवन येतात. आमची भितर एनर्जी आसा, आमी भुरगे आसा, आमी तरणाटे आसा, पूण जेन्ना हेंचो जो शक्ती आमकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमचीय शक्ती डबल जाता. हांव खरेंच तेंचे धन्यवाद म्हणटा की हे जे लोक आपल्या गांवा खातीर एक जाल्यात. अशेंच आमी जर एक जाले न्हू आनी आमी आयज 2-3 दीस अशें पळयलें जेन्ना लोक एक जातात तेन्ना हेंकां सगल्यांक आमच्या पांया कडेन हांगा येवचें पडटा. आणि जेन्ना आमी सेपरेट जातात जाल्यार आमकां तेंच्या पांया कडेन पांय पडपाक वयचें पडटा. सो ही एक शिकवण आमकां मेवळ्ळी आसा की आमचो जर गांवचो आनी लोकांचो जर एकवट आसल्यार लोक जर स्ट्रॉंग आसले हे राजकारणी बीन म्हणटा ते खंय ना, तेंकां आमच्या पांया कडेन येवचेच पडटले. हांव म्हणटा ती कितें सगळे पर्सनली एक दुर्गा मा भशेन कशें तेंचो पावर जो आसा तो आमी पयलुच्यान आयकता. एक महिला कितें करूं शकता, एक दुर्गा मा आमची बाकीची देवी आसा ती कितें करूं शकता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमचे आयज जाणटेली पसून पळय कशी येवन बसल्या ती, कित्याक तांकां गरज नाशिल्ली पूण तांकां एक हिम्मत मेळटा की कोणूय आसूं, ती महिला आसूं आनी जाणटेली आसूं, आमची बुजुर्ग आसूं, कोणूय आसूं. सो ती एक ताकद तांकां मेळटा कित्याक जेन्ना वायट चलता तेन्ना तांकां हे प्रकार जावंकूच पडटा आनी धर्तेर म्हणटा तो हें घेवंकूच पडटा, अवतार घेवंकूच पडटा.